Singhwani. MMC Chairperson Girish Borkar, along with Health Department officials and residents, inspected a building site in Mastawada, Vasco, following complaints of wastewater overflow in the area. The inspections aim to address the sanitation concerns raised by local residents. जेन्ना हो हांवें ते सेवरेजाचे मशीन हाडपाक बी हांवें पयशे दिला सेवरेजाचे जेन्ना ही मशीन हे म्हाका मागीर बरोबर काडपा नाका हे टॉयलेट जेन्ना एसटीपी उदक भायर वचपा जाय आतां प्रॉब्लेम कितें आसा नाका गव्हर्नमेंटान करूंक ना हेणे करूंक ना अरे ते इम्पॉर्टंट इश्यू आमकां प्रॉब्लेम हय सगळ्यांक प्रॉब्लेम जाता म्हाका कितें प्रॉब्लेम फेस जाय म्हाका सोल्युशन 8,000 पण हांव कितें दितलो रे म्हाजें काम ना म्हाका बिल्डींग बांदतना म्हाका एनओसी पीडीए दिता एनओसी म्हाका म्युनिसिपालिटी दिता एनओसी म्हाका पीडब्ल्यूडी दिता दिया मरे हेंच्यानी दिला मरे हांव हेंचेर केस फायल करतलो पयशे दिवना हेंच्यानी टॅक्स भरूंक ना टॅक्स भरूंक ना तू किती हाजी सोल्युशन काढू शकता पहिले स्वतः तेणे आता आमच्या हांगाचो बिल्डर आसा अमन तेणे कितें सांगलां पळय ताका ऑलरेडी एनओसी मेळ्ळ्या म्हणून हेची सिवरेजची आता एनओसी कशी मेळ्ळी आनी कोणी तरी ते म्हाका खबर ना कित्याक एनओसी मेळोंकूच शकना की तेन्ना सिवरेज ना म्हणून ती एक ते सोडून घेता कित्याक तो सांगता एनओसी हे प्रोविजन एनओसी मेळटा म्हणून पूण हांगा प्रोविजनूच ना आता सेकंड हांगा प्रॉब्लम कसो जाला तेणी जे उदीक तेचें जे वेस्ट वॉटर आसा ते वॉटर आनी तेची सिवरेजचे एकूच भितर वयता आनी ती टाकी भरता आनी ती टाकी 2-2 दिसांनी भरून ती ओवरफ्लो जावन ती रस्त्यार येता पूण ते रस्त्यार येता म्हणून ती अख्खी घाण जाल्या कोणूय हांवूय हांगा आसलें जाल्यार हांवूय म्हणपाचो बाबा रॉंग म्हणून एब्सोल्युटली रॉंग ते सायडीक देवूळ आसा लोकांक त्रास जाता लोक सकाळीं उठून कामाक वयता कोण देवान वयता हे सारकेंच बुरशें जाल्लेलें आहा आमी सगळे हेल्थाक आपयले म्युनिसिपालिटी येयली पीडब्ल्यू येयली सगळे जाण येयले तेणी पयलीं स्वतः म्हणल्यार लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवंक ना लोक चाळवलेले आसा बिल्डींगकार हांगा ते म्हणटा आमी फसलेले आहा कित्याक आमी जबरदस्ती रावपाक गेले हांगा कित्याक आमकां म्हणपाक ऑप्शन ना कित्याक आमी इन्स्टॉलमेंटूय भरता आनी घराचेय भाडें भरताले म्हणून ते रावपाक गेले हांगा फाटीं एक 2-3-4 म्हयने पयलीं तेन्ना ते येयले तेन्ना लायटीचो प्रॉब्लम जालो फ्लक्च्युएट जाताले लायट कित्याक 150 वॉल्टाचो तो हें आसलो ट्रान्सफॉर्मर तो आमी खंयचो वाडून 200 केलो तरी पासून आमी तेंचे दीसभर आमी मदीं मदीं लायटी बंद करताले कित्याक हेचेर प्रेशर येवं न्ही म्हणून आनी तेणी तो बेगीन तेचो ट्रान्सफॉर्मर हाडयो म्हणून आतां तेचो ट्रान्सफॉर्मर तो येयल्लो आसा तेचें आतां कनेक्शन जालें तें म्हाका काय खबर ना पूण आतां ही घाण आसा ती कशें म्हाका कितें हांव लोकप्रतिनिधी म्हणल्यार म्हाका लोकां वांगडा रावपाक जाय आनी हे आमचे लोक हे तेंच्या कुस्ताचेर हांव जिखला इलेक्शन म्हणून जे ते लोकांक कशें जाय तशें जातलें आदमांक कशें जाय तशें जावपा ना म्हणून तेणी हांवें एक रिक्वेस्ट केला बाबा एक तर आमची सिवरेज लायन फुडल्या म्हयन्यान आमचें काम सुरू जातलें कित्याक ऑलरेडी पास जाल्लेलें आहा टेंडरींग सगळें जाल्लेलें आहा सुरवात करपाक फुडल्या म्हयन्यान आमदारान सांगला सुरवात करता म्हणून ना आमकां पळय केन्ना जेन्ना बिल्डिंगेचें आमी परमिशन घेता तेन्ना आमकां प्रोविजन एनओसी घेवपा पडटा सेवरेज पीडब्ल्यूडी इलेक्ट्रिसिटी हेंची आनी हे प्रोविजन घेतल्या बगर आमकां बिल्डिंगेचें लायसन ते दिना तो तेंचो रूल आहा आनी आमी प्रोविजन सगळें घेतला आतां ही बिल्डींग म्हाजी कोर्टान पडल्या म्हणून ही बिल्डींग म्हाजी 3 वर्सां डिले जाली आतां म्हाजे कडेन प्रोविजन लायसन तेंच्यांनी दिला सेवरेजीन दॅट इज नाव 6 years पास टील 6 years तेंच्यांनी आजून ही लायन घालूंक ना आलेगार बाबान पयलीं लायन घातलेली मागीर कालूस 10 वर्सां येयलो 10 वर्सां कालूसान हेजेर कांयच घेवना तरी आमी समजले आज मेळटा फाल्यां मेळटा मागीर आमी गिरीश बाबा कडेन गेले आनी ताका विचारलें तो म्हणपाक 6 म्हयन्यान जाता आनी हांवें आतां 2 टँक बांदला एक टॉयलेट वचपाचो आनी एक उदक वचपाचो वेस्ट उदक आतां प्रॉब्लम कितें आतां सेवरेज आतां एसटीपी घालपाक बी हांवें सगळें रेडी केलां पयशे बी दिवन दवरला पूण एसटीपी वालो कितें म्हणटा फक्त जे डर्टी वोस्ट येता ते एसटीपीन सकयल वयतले आनी फ्रेश उदक भायर मारपाक जाय आतां सुद्दां सेम आहा डर्टी उदक रायट सायडीक आहा आनी लेफ्ट सायडीक उदक आहा आमी तेजे कडेन इतलें रिक्वेस्ट करता की जे पर्यंत ते जायना त्या पर्यंत ते उदकाक जे भायले ते फ्रेश उदक आहा ते आमकां व्हडान सोडपाक दिया तेतून अगर थोडोय वास येयलो आनी कितें प्रॉब्लम जालें जाल्यार हांव जबाबदार आहा ते हांव तुमकां सगळें क्लीन करून दिता हे आमी तेंचे कडेन आतां 1-2 म्हयन्यान रिक्वेस्ट करता पूण ते लोकांक मिसअंडरस्टँड जाला की तांकां कळना की ते उदक ते समजता ते त्या लागून तांकां दाखयला ही टँक आतां तुमी उबे रावला पळय ही टॉयलेटची टँक आनी त्या सायडीन टँक मारला ती फक्त उदक वचपाची जेन्ना चड फ्लॅट आसना पळय ते उदक खूब येता न्हावपाचें उदक आनी चड येता तें उदक अगर सोडपाक आमकां मेळ्ळें क्लीन करून सोडपाक सोदता आमी ते अगर प्युरिफाय करून सोडपाक दिलें जाल्यार आमी प्रॉब्लम सॉल्व जालो आमी सेवरेज येयली जाल्यार मागीर गरजूच ना मागीर ते डायरेक्ट सेवरेजीन वयतले सो बेसिकली तूं सांगता की सद्याक तुजे कडेन 2 टाकी आहा हय 2 टाकी तुमी दाखोवपाक शकता तुमी उबे रावला ती एक टँक एंड यू आर क्लेमिंग दॅट वॉटर प्रोसेस डोंट प्युरिफाय जे गार्डनिंग करपाक दॅट यू वांट टू दॅट ओनली वॉटर आय वांट टू पुट इन द
हे नाला बट दिस इज अ टेम्पररी सोल्युशन. टेम्पररी सोल्युशन. आणि हे हांव हेतून हे जे टॉयलेटीचे जे भरतले तेतून हांव डेली हर 8 दिसान आमी क्लीन करता. आतां हे रावता 1 वर्स जालें. 1 वर्सान अजून इतले प्रॉब्लेम जावना. आमी डेली कित्याक ते उदक ऑब्जर्व करून करून आतां ऑब्जर्व जायना उदक. आतां जे पयलीं उदक एब्जॉर्व जातालें सगळें आनी सगळे बिल्डिंगेक जातालें. आतां ते उदक एब्जॉर्व जायना. ताका लागून अगर ते उदक म्हाका सोडपाक दिलें जाल्यार टेम्पररी म्हाका सोल्युशन लोकांक मेळटलो. आनी हे टॉयलेटीचे अगर एक बी घाण भायर येयत जाल्यार एका एवरी 15 दिसान आमी क्लीन करता. बट यू आर विलिंग टू गिव एन अश्युरन्स की घाण जावची ना. पक्का 100% आय विल गिव रायट एंड गिव यू. पळय आमच्या सायडीक देवूळ आसा. सदांच लोक सगळो आमचोच लोक खुबसो लोक हांगासून ट्रॅव्हल करतात. इतलो व्हडलो स्ट्रेच आसा थंय 80 की जेंची व्हांवता डेली. धांक मारून वचोंक शकना. एक तर गाडयेन क्रॉस करचें पडटा नाल्यार आनी कितें ऑप्शन वता. थोडे पांय बुडोवन देवळान वयता कामाक वता. डेली 80 जाता. कितले दीस म्हणून पळयतले. 1 दीस 2 दीस हांकां सांगलें तांकां सांगलें कंप्लेंटी केल्यो काय अर्थ ना. आयज झक मारून सगळ्यांक आपोवन हांगा मिटींग घेतल्या कितें तरी तेजो एक सोल्युशन काडचो म्हणून. चेअरपर्सनूय येयल्लो आसा. हेल्थाचे मनीस बिल्डरूय येयल्लो आसा. हेजेर कितें तरी आयज सुटका काडूंक जाय. आमकां नाका कितें आमकां त्रास जाल्लेले एज वेल एज बिल्डिंगेच्या लोकांकूय त्रास जाल्लेले नाका. आनी ही बुरशापणां जाल्लेली नाका. हाजेर तेणें चिंतून कितें तरी फुडें सरून कितें तरी एक तेजेर वे आउट काडपा जाय. तुजें सजेशन म्हणजे वॉट इज युअर सजेशन फॉर दीस इश्यू. सजेशन म्हटलें हेंकां आमी हांगासून धांवडोंकूच शकना. आनी आमी हें चलता तें चलोंक दिवंक शकना. हांव कितें म्हणटा बिल्डराक तुमचे डे टू डे तुमचे सेवेज टँकर हाडा आनी भरून व्हरा. नाल्यार तुमी टाकी तरी वाडया आनी कितें तरी ताका सोल्युशन करा. तें म्हणून रावपाक येयला त्रास काडून. आमी म्हणून पयलींच्यान हांगासरूच आसा. आमी म्हणून हें पळोवंक शकना हांगासर. सो तेणें कितें तरी तेजें डिसिजन घेवपा जाय. तो म्हणटा कॉस्ट बॅरियर ते कॉस्ट तांकां कॉस्टाक पडटा ताका कॉस्टाक पडटा. दोगांनी समजून कितें तरी टेम्पररी सोल्युशन तेजेर घेवचो. सद्दां ही हळशीक बंद करची. Lot of people are supporting us like good. We are every time good with their terms and condition. आणि आमी केन्ना तेंच्या वांगडा केन्ना वायट पडना. आमचे तेंचे कितें फेस्टिवल आसूं कितें आसूं तांकां उदक जाय तांकां पार्किंग जाय तांकां कितें जाय आमी तांकां सद्दां वांगडा आसता. ताका लागून ते लोक आमचे वांगडा आसून ते आमच्या वांगडा रावता सद्दां. आतां हे जे उदकाचे प्रॉब्लेम जाला 2-3 विकाचे ताका लागून आमी तांकां रिक्वेस्ट करता. तांकां लागून आमी तेंचे कडेन 3-4 टायम मिटींग सुद्दां घेतले की बाबा आमकां मातशी हेल्प करा म्हणून. आनी ते सुद्दां मातशे लोक थोडे लोक तितून एग्री आहा थोडे लोक तितून एग्री ना. ताका लागून आमची एकूच रिक्वेस्ट आसा जे पासून आमच्या गिरीश बाबान जे सांगला STP प्लांट जायना तेन्ना पासून तो 6 मंथ्स म्हणटा तो 6 मंथाक ताका लागून आमकां मातशें उदकाक लागून हेल्प करा. कित्याक लागून वी हॅव गिवन द पोजिशन ऑफ दीस बिल्डींग 8 महिने जाले. पूण तुमचो STP प्लांट चालू आसा. आतां आमचो STP प्लांट ना. वी हॅव पुट इन अ ट्रेडिशनल सोकपीट आनी टँक्स.